मॅडम, तुम्ही आता जाणा आसतले ह्यो सरकाराच्यो आनी जे राजकारणाच्यो घडामोडी चालू आसा तातूंत गोविंदाक काडचो अशें थोडे मंत्री म्हणटा, थोडे आसूं म्हणटा. हें तुमकां कशें तुमचें फिलींग? चड करून कोण तो प्रकाश वेळीप म्हणटा. तो प्रकाश वेळीप आहा पळय, तो पयलीं उट्टा घेवन येता म्हणटा. उट्टा म्हणून तेणे फक्त ते लेबल दवरला आनी कांय ना. कित्याक काडचो न्हू हे गोविंद गावडेक? तूं म्हाका सांग, कित्याक काडचो न्हू? हेणे तुका खरें म्हणून सभापती हांगा येयलो पिरियडा जाल्यार तेका थंयसर कित्याक येयलो हें तें तेका लागून नाका जाल्ली उतरां वयले. नॅशनल गेम हाडलेली हेणे. नॅशनल गेमीचे सगळे ते चेडवांक जेवणाक त्रास, ते रावता थंय उदक हें तें सगळे पाड घालून दवरले. थंय करप्शन केलें. आतां ताजमहल ते आमचे कला अकादमी ताजमहल बांदता म्हणून एसेंब्लीन व्हडले जेत करून हांव कोलांक थंय ताजमहला सारको बांदतलो म्हणून. ते ताजमहल आहा 2 वर्सां जाले 70-80-90 कोटी सगळे पाड घालून दवरला. असलो हो पाड घालपी व्हडली भाशणां केली. म्हगेलें तुगेलें तागेलें हें केलें म्हणून जायना. म्हगेलें तुगेलें तागेलें केलें म्हणून जायना. झेत मारले म्हणून जायना. तुमच्या समाजाकूच हांव एकूच सांगता, तुमच्या समाजाक तरी तुमी कितले हेल्प करता. हांव पयर हांगा बाणस्तारी तुका सुद्दां गेल्ले तेन्ना ते गांवांत गेला जाल्यार सावय ते गांवांत भोंवला. सगळे दारांनी ड्रम पयले हांवें. उदक कितें 24 वरां उदक दिता आपूण. पिरयोळ मतदार संघान म्हणून सांगपी हो 24 वरां उदक आहा. लोकांक 2 वरां सुद्दां उदक मेळना आनी हो झेत मारता. आनी तो इंजिनियर आसलो तो पळोवन गेलो. लोकांक ते दिसा मोर्चाक तुमी येता म्हटल्यार ती म्हणटा ना आमकां बेश्टे त्रास करतलो, आमकां ट्रान्सफरी करतलो, आमकां कितें असली दादागिरी करून तुका दिसता लोक तुज्या फाटल्यान रावतले म्हणून? कसले झेत मारता? झेत मारप ते कसले? आनी हो तो प्रकाश वेळी बाळ्ळी एक तेजी सोयऱ्या भितूर तिका बाबडे त्रास जाता, तिका पेन्शन मेळना. तिकाच न्हू अशें 5-6 जाणांक तरी पेन्शन मेळना म्हणून कितले तरी बायलां तेजे कडेन वयता. जाल्यार हांव पळयता म्हणटा सोडून दिता. इतली प्रॉपर्टी आसा ती प्रकाश वेळीपाची. तेज्या सोयऱ्यादारांची सगळ्यांची एफिडेविट घेतल्या की प्रकाश वेळीपान ते पळोवचे अशें म्हणून. अशें करून कितें पेपर दवरले काय कितें असो म्हाका दुबाव मारता. आनी तेकाच लागून ती प्रॉपर्टी वांटणी करिना, कांय करिना. सगळे रान बीन सगळे हड्ड्यार मारून बसला अशें दिसता. आनी वयल्यान झेत मारता त्या चोराक सपोर्ट करतलो म्हणून. कोणाक? हेका गोविंद गावडेक सपोर्ट करूंक सोदता. सीएमान खरें म्हणजे तेणी लक्ष घालपाचें. तेजे खंयचें काम बरें आसा तें तेणें दाखोवचें. तो सभापती जाल्यार सभापतीच्या फाटल्यान लागता. तो हांगासर कोणाक लोकांक जाल्यार लोकांक, कोणाक ट्रान्सफरी बीन करतलो म्हणून धमकी दिता, हें दिता. कला अकादमीक लागून सपोर्ट केलो चीफ मिनिस्टरान तेका एसेंब्लीन. आपूण पळयता तें म्हणून आजून गोंय तोय बी पळयना. कितें पळयता? चीफ मिनिस्टर पळयता कितें? तुजें खातें पिड्ड्यार, तुजें नांव पिड्ड्यार, सगळें तुजे वटेन येता. आनी असल्या चोरांक बेब्यांक तूं दवरता डराव करपी हांकां खरेंच घरा कडेन धाडपाचें. कोण सपोर्ट करतलो रे हांकां? दादागिरी कितली हेंची, मस्ती कितली हेंची. एकानी दवरपाचो. हेणे खंय नॅशनल गेम हाडली, काय बरी गेम. वर्ल्डाक आमचें नांव पिड्ड्यार केलें हेणे. वर्ल्डाक नांव पिड्ड्यार केलें. ते कलाकार आसा ते कला आनी संस्कृतीक कार्य हे तेजे कडेन आसा. ते डिपार्टमेंट सगळे काबार करून दवरला. कितें दवरला हेणे बरें तें सांग म्हाका. कितें बरें दवरला म्हणून एका दवरपाचो तो. आमी केन्ना केन्ना न्ही चीफ मिनिस्टरांक सांगता. तेतून आनी एकटो आसा टॉमी नवेस म्हणून. तो बायलांक जाल्यार बायलांक खंयचे फार्म हावसान आनी खंय भोंवता. हेंचे जाल्यार हेंचे तशे. फ्रेंडाच्या बायलांक कितें केलें खबर ना. हेणे फ्रेंडाच्या बायलेक कितें केलें खबर ना. आमचे कडेन जाय ते रिपोर्ट आसता पण मरे आमी उलयना. कितें आसा ते बायलेन खरें म्हणून जाल्यार पळोवपाक जाय, त्या फ्रेंडान पळोवंक जाय अशें म्हणून. हेजी नाटकां पळया खूब आहा. हांव चीफ मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता हेका खरोच धांवडोवपाचो. हेजी एकूच केशी ना. कोणाच्या फाटल्यान लागता हो. आनी हो मागीर म्हगेलें तुगेलें हागेलें करून आपूण मातसो गरो चिट्टो आहा म्हणून लोकांक झेत मारून दाखयता. हेका खरो म्हणून जाल्यार भायर मारपाचो. मॅडम, फॉर एग्जाम्पल विजय सरदेसाय आनी खूब मिनिस्टर म्हणटा हेका शाहजहान म्हणटा. शाहजहान विदाउट टेंडर ते तुमकां पडटा? तेका ताजमहल बांदता म्हटलेले पळय तेन्ना तेजो हांवें असो हुजूर बिजूर करून तेका एक व्हिडिओ केल्लो आनी तेका शहनशाह म्हटलेलो हांवें.
ताजमहल बांधता रे बाबा, मुमताज खंय गेली? ती मुमताज एक सारखे बांधून दी तरी मरे. त्यांना आम्ही आणि एकदा सांगलेले की ते जे ताजमहल बांधतात त्या कामगाराचे सगळ्यांचे हाता कापलेले, परत असो ताजमहल जावचे न्हू म्हणून. कित्याक हेजे हात कापचे न्हू? ताजमहल बांदूंक वयता, ओ कसलो ताजमहल बांदूंक वयता हे हांवें हेज्या पयलीं व्हिडिओन सांगलेले. आनी सांगलेले ओ ताजमहल बांदतलो हेजे कडेन ती कापासता शहनशाह एकूच आहा, इतिहासान एक आहा, ओ डुप्लिकेट म्हणून हेजे कामां जायना. हो आनी कितें शहनशाह? एका बेश्ट नांव दवरलेलें हांवें दवरलेलें. एका शहनशाह म्हटलेलो हो ताजमहल बांदता म्हणून हेजी फटींगपणां चड जाता. एका खरो धांवडोवपाचो कांय फरक पडचो ना एका धांवडयलो म्हणून. नाजाल्यार सगळीं पदां आहा ती मेन पदां आहा पळय ती सगळीं काडून दवरपाची. एकटो खंय तरी चेअरमॅन म्हणून घालून दवरपाचो, जालो फिनीश. त्या बेब्यांक कशें केल्या पळय तशें एका करपाचें. देव बरें करूं.